24-year-old Shravan Barve from Valpoi was murdered in his house. Presently Uday Barve does not have any suspects but says he must be a local. AAP demanded speedy justice for the family. हें घडलां एका गांवांत वालपयच्या गांवांत लोक येयला त्या भुरग्याच्या घरा 24 वर्सांचो भुरगो तो चड काय व्हडलो जाल्लो न्हू तेका घरा येवन तेका घरांतल्यान भितर काडून तेका मारला आनी कितें कितें तेणी प्रयत्न केला दाखोवपाक की तेची सुसायड जाला कितें जालां आतां एक्चुअली कितें घडलां तें आमकांय कळचें ना पुलीस इन्वेस्टिगेशन केल्या उपरांत कळटलें पूण आमच्या गोंयांत लोकांक कळपाची गरज आहा की घरान घुसून लोक कोत्ता तांकां कांयच भंय ना पुलिसाची भंय ना लॉ अँड ऑर्डराची भंय ना आनी कोणाचोच तांकां हें कहो भंय ना आनी हें कित्याक घडटा आमच्या गोंयांत आमी आमच्या सरकाराक विचारूंक सोदता आमच्या होम मिनिस्टराक विचारूंक सोदता की तुमी लॉ अँड ऑर्डर कहो चलयता आनी लॉ अँड ऑर्डराची कितें वेवस्था चल्ल्या आमच्या राज्यान तें मातशें पळोवपाची गरज आसा कित्याक एकल्या भुरग्याक घरान भितर घुसून काडून जितो मारपाची कापासतात लोक जेन्ना दोत्ता हेजो अर्थ हेच जाता की गुंडा पळय आहा आनी एंटी सोशल पळय एलिमेंट्स आहा तांकां कांयच भंय ना तांकां कोणाचेंच पडलें ना तांकां कांय म्हणजे चिंतप ना कांय ना तांकां ती जाणो की ह्या राज्यान कितेंय चलतलें आनी कितें जाता तें कोणाक पडलेलें ना आनी कांय जावपाचें ना हें चेंज जावपाची एकदम अर्जंट गरज आहा कित्याक गोंयांत नाजाल्यार आमचे गोवा गॉन म्हणटा पळय तशें जातलें आनी जाताच मातशें आमी माननीय मुख्यमंत्रीक उलो करूंक म्हणटा की बाबा हें मातशें लक्ष दिया होम मिनिस्ट्री तुमचे कडेन दवरल्या तुमी ह्या होम मिनिस्ट्रीचेर मातसो लक्ष दिया आनी लॉ अँड ऑर्डर मातशें तरी ह्या एंटी सोशल एलिमेंट्साक कितें तरी भंय आसूंक जाय देव बरें डेड बॉडी मेळ्ळी आमकां सकाळी म्हणजे गेटी कडेन आमच्या इन अवर प्रिमायसीस आमच्या घराच्या लागीं आनी गेटीच्या भितर सकाळी म्हणजे 8:30 म्हजो पप्पा येयलो कोणाचे जाल्यार पळयता जाल्यार बॉडी आशिल्ली आनी इट्स म्हणजे पोलिसांनी सुद्दां मर्डर म्हणून रजिस्टर केल्ली आसा FIR आनी इट्स अ शुअर मर्डर केस आनी हांव मागता पोलिसां कडेन आनी सरकारा कडेन की बेगिनांतल्या बेगीन एक्शन जावन ह्या गजालीचेर जे कल्प्रिट्स आसात तांकां योग्य ती शिक्षा मेळची बेगिनांतल्या बेगीन मेळची आनी हेची कठोर शिक्षा मेळची जे आमचेर जो अन्याय जाला तेच्या खातीर हांव जस्टीस मागता बेगिनांतल्या बेगीन आमकां जस्टीस मेळचो इतलीच अपेक्षा आहा दोगांची नांवां बी कोणाची दिल्लेली आसा पुलिसांनी ऑलरेडी इन्क्वायरी स्टार्ट केला आनी तेका सस्पेक्ट दिसता अरावंड एरिया तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन काडपाक स्टार्ट केल्या आनी तेंच्यांनी सस्पेक्टेडांची लिस्ट करून मे बी इन्क्वायरी स्टार्ट केल्या आसतलें अशें म्हाका इन्फॉर्म केलां तुमकां कोणाचे दुबाव बी आहा एक्झॅक्टली अशें म्हणूंक शकना बट कोण तरी म्हायतींतलेच मनीस आसूंक जाय लोकलच आसूंक जाय म्हणजे जेंकां एक्झॅक्टली इन्फॉर्मेशन आसा की आमी घरा केन्ना नासता केन्ना आसता किंवा रातच्या खंयच्या टायमार गेल्यार कितें करपाक शकता सो शुअर कोण तरी म्हायतींतलेच मनीस आसपाक जाय जेंकां म्हणजे म्हायतींतले म्हणजे मे बी आमी वळखनासतले बट जेच्यान आमचें प्रॉपर इन्फॉर्मेशन काडल्या ऑलरेडी मुलाखत जाल्ली आसा आनी आमचे फॅमिलीक दिशिल्लें की इन्वेस्टिगेशन मातशें स्लो आसा पूण वी हॅव रिक्वेस्टेड आमी सगळ्या लेवलांचेर उलोवन जाले PIक मेळ्ळे DYSPक मेळ्ळे SPक सुद्दां मेळ्ळे आनी वी हॅव रिक्वेस्टेड की जे सस्पेक्ट्स आसा तांकां बेगीनच्या बेगीन एरेस्ट करचे कित्याक आज एका फॅमिलींच्या एका भुरग्याक मर्डर जाला वो तांचो दुसरो चलो तांचोय कितें तरी भंय आसतलो की बाबा हे कोण मनीस जे आनी कित्या खातीर हे येवन आमचेर हल्लो करून आमकां मारून उडयले म्हणून सो आमचो रिक्वेस्ट आसा की दे शूड गिव दॅट सेन्स ऑफ सेक्युरिटी टू द फॅमिली आनी इफ रिक्वायर्ड दे शूड गिव एक्चुअल सेक्युरिटी टू द फॅमिली कित्याक आज ती खूब टेन्शनान आसा तांचे भुरग्याचे तांचे तर दुख्ख आसाच भुरग्याच्या कारणा खातीर पूण फुडें कितें जावंक शकता कित्याक कोणाकूच आज एरेस्ट केल्लो ना म्हणजे हो इतलो इजी असो मर्डर करून नाच जावपाक पुलिसांक कांयच म्हायती ना नोबडी हॅज बीन अरेस्टेड सो हो खूब म्हळ्यार काळजेचो प्रश्न आज जाल्लो आसा आनी त्या खातीर आमी सगळ्या लेवलांचे ऑफिसरांक मेळून तांकां ही डिमांड केल्ले आसा की हाचेर बेगीनच्या बेगीन इन्वेस्टिगेशन जावन हे इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट जावन
हाजेर जे एक्यूज किंवा सस्पेक्टेड आसा तांकां बेगीन अरेस्ट करचो पडलो. अँड वी आर थँकफूल दॅट एटलिस्ट एक मर्डर FIR तरी रेजिस्टर जाल्या, कित्याक देर वॉज एन अटेम्प्ट एज फार एज द बॉडी वॉज कन्सर्न टू शो इट एज अ सुसायड. सो पूण ऑल द एविडन्स शोड दॅट इट इज अ मर्डर. आनी पोस्टमॉर्टमाक सुद्दां व्हेल्या तेन्ना we assume that the post-mortem must have proved that this is a clear case of murder. Justice delayed is justice denied. And जे कितें चल्ला गोंयान, it's very, very scary. Now, back to back, every day you can hear information. People are coming into the house and bashing up, killing. This was never the case in Goa. This was never the case. And what is the government doing, especially our CM, who's also the Home Minister? Request Kota, please. This is happening in Sangay, in Kepe, in Valpoi. It's happening in city areas also. People are coming into the houses and just bashing up, and there is no clue. Today, Goa is definitely not a safe place anymore. As much as the CM says everything is in order, law and is in order, it is not in order. Today, a family has lost their 24-year-old child. 24-year-old. We are all parents. If we lose a child, we will know the difference and the problem being faced. पूण वालपयचो लोक येना भायर सपोर्ट करपाक, सगळो लोक येवपाक जाय, डिमांड करपाक जाय फॉर जस्टीस. सगळो लोक जे हा भायर येवपाक जाय, लोक येना भायर. दिस इज द स्कॅरी पार्ट. जेन्ना तुमचेर घडटा तेन्ना तुमी येता भायर. पूण आयक म्हाजें एक लिसन पीपल, now is the time when your people are in trouble in your vicinity, तुम्ही भायर सरपाक जाय, support दिवपाक जाय, because it will happen to you all, and when it happens to you all, no one will be there to support you all. Stand now, come out and fight and support. People of Valpo, येयात तुम्ही भायर, क्वेश्चन करात पुलिसाक, विभाग कितें जालां. आमचो youth, directly लोक येवन ताका, they have murdered at the look of it. Now we are just waiting for the post-mortem report. But this is a very scary situation, and requesting all the Goans who are watching this, please, to me, buy rather than support karat when this type of issues happen in your villages, in your cities also.